सर, आयज आयज फायनली तुमी रेजिग्नेशन दिता. हरशीं नॉर्मली कशें आसता, रेजिग्नेशन दिसतना खूब जाणांक मनार जड दिसता, पूण तुमी स्पिकर जावन खंय तरी मंत्री जाता, सो तुमची कशी कितें भावना आसा त्या वेळार? न्ही, एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय, हांवें सभापतीची जबाबदारी एक एक मिनट हांवें सभापतीची जबाबदारी 29 मार्च 2022 ह्या दिसा घेतली आनी घेतकच हांवें एक ठरयल्लें की जी जबाबदारी मेळटा ती जबाबदारी 100% पूर्णपणास लावन जे आसा न्ही ताका जस्टीस दिवप, न्याय दिवप ह्या दृश्टिकोनाचेर हांव प्रयत्न केलो. आनी त्यामुळे सुरवात पासून आतां 3.5 वर्सां पर्यंत जे आसा न्ही ज्या तरेन हांवें त्या पोस्टाक म्हणजे हांव म्हणटा अशें न्ही एक ग्लॅमर दिवपाचो प्रयत्न केलो विधानसभेत आनी विधानसभेच्या भायर. विधानसभेक म्हजे सगळे म्हणजे जितले हांगा विधानसभेचे कर्मचारी आसा ह्या कर्मचारी हे म्हज्या कुटुंबाचो एक भाग आशिल्ले. सत्ताधारी पक्षाचे आमदार अर्थात म्हजेच कलीग आशिल्ले आनी विरोधी पक्षाचे आमदार आमचेच कलीग, पण सत्ताधारी पक्षाच्या आमदारांनी म्हाका तितलीच दाद दिली आनी तितलीच दाद विरोधी पक्षाच्या लोकांनी दाद दिली. ताज्या भायर जे आसा न्ही की संपूर्ण गोंयच्या जनसामान्या मदें म्हणजे स्पिकर विधानसभा आनी विधानसभेचे भायर कशे तरेन काम करूं शकता, करूं येता अशें उत्तम उदाहरण जें आसा न्ही हांवें घालून अशा प्रकारचे अभिप्राय आसा की म्हाका खुबश्या लोकांनी जालें. आनी ह्या कालखंडा भितर ह्या 3.5 वर्सां कालखंडात हजारांनी लोक ह्या विधानसभेक अत्यंत सामान्यांतलो सामान्य मनीस येवन गेलो आनी सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक जो विधानसभेर सुद्दां फियर आशिल्लो तो पूर्णपणे गेलो. आनी त्यामुळेच की म्हणजे विधानसभेंतल्या सगळ्या वांगड्यांनी जो मान दिलो, विधानसभेच्या कर्मचाऱ्यांनी म्हाका मान दिलो, विधानसभेच्या भायर पब्लिकेन जो म्हाका मान दिलो ताचो म्हाका खूब गर्व आनी अभिमान आसा. त्यामुळे म्हणजे 3.5 वर्सांकच हें पद सोडटा आसतना म्हाका खूब वायट दिसता, कारण म्हाका दिसलें की हांव 5 वर्सां ह्या पदाची रावतलो आनी ह्या पदाची शान आनी वाडयतलो अशें दिसतालें. आनी आनी ज्यो डेवलपमेंटा संदर्भात ज्यो गजाली करपाक जाय त्यो गजाली करतल्यो, ते करता आसतना प्रत्येक मंत्र्यान सुद्दां आसा न्ही म्हाका तितली दाद दिल्ली आसा, मुख्यमंत्र्यान दाद दिल्ली आसा. आज म्हणजे जड मनान जें आसा न्ही म्हाका हें डिसिजन घेवचें पडटा. घेवचें पडटा म्हळ्यार अर्थात की पार्टीच्या आमचे सगळे जे वरिश्ठ जे लोक आसा न्ही त्या लोकांनी माननीय मुख्यमंत्र्यांनी की फुडल्या पक्षाच्या भवितव्यासाठी, फुडल्या एकंदर राजकारणाच्या भविश्या खातीर 2027 निवडणुकीच्या लक्षांत धरून जे आसा न्ही म्हजो सारको कार्यकर्तो आसा न्ही विधानसभेचो सभापती आसल्या कारणान जे आसा न्ही पक्षाच्या बाकीच्या कामाक करूंक शकना आनी त्यामुळे पक्षान म्हाका आदेश दिलो की ही नवीन जबाबदारी तुवें स्विकारपाक जाय, पक्षाच्या हितासाठी करपाक जाय असो प्रकार आदेश दिलो. आनी म्हज्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव एक गांवांतलो सर्वसामान्य मनीस, सर्वसामान्य तरणाटो, आज पक्षान म्हणजे त्या वेळाचेर मनोहरभाईच्या नेतृत्वाखाला हांव काम केलां, त्या वेळाचेर अनेक आमचे जे वरिश्ठ नेते आसात तांचे खाला काम केलां आनी तातूंत म्हाका म्हजे एक संस्कार जो आसा न्ही तो जायत गेलो आनी आनी पक्षानच आज म्हजे सारकें आसा न्ही आज ह्या पदाचेर पावल्लें आसा. आज राष्ट्रीय लेवलाचेर म्हजे काळांत आसा न्ही की ट्रायबल मोर्चाची जबाबदारी आशिल्ली, म्हणजे देशभरांतले जे जे लिडर आसा तेय म्हाका वळखता आनी त्यामुळे एक गांवांतल्यान वचून तो राष्ट्रीय स्तराचेर प्रमाणे म्हजी वळख जाल्ली आसा. त्यामुळे पक्षा खातीर पक्षान जर एखादी गजाल सांगली आनी पक्षाक जर गरज आसा की जर आसा तें दिवपाक जाय ही आमची धारणा आनी त्याच धारणेंतल्यान हांवें तें मानून घेतलें आनी आज 12 वरांचेर हांव मंत्रीपदाची शपथ घेतां. Thank you.